1 Raza chapter 20. सिरियाची झुजां. समारियेक वेदो घालतात. बेन हदादान सिरियाच्या राजान आपले सगळे फौजेक एकठांय केली. 32 राजा ताचे बरोबर असले आणि घोडे आणि रणगाडे आणि वचून ताणें समारियेचेर वेदो घाल्लो आणि ताचेर आक्रमण केलें. ताणें इस्रायलाच्या राजा अहाबाशी शारांत संदेशकार धाडले आणि ताका सांगलें, बेन हदाद अशें म्हणटा, तूं म्हणटाय तशें जावं दी. म्हज्या दोनया राजा हांव आनी म्हजें आसा तें सगळें तुजेंच. इस्रायलाच्या राजान जबाब दिलो, म्हज्या दोनया राजा सायबा, तूं म्हणटाय अशें तशें जावं दी. हांव आनी म्हजे कडेन आसा तें सगळें तुजें. संदेशकार आनीक एक पावट अहाबाशी आयले. तांणी म्हणलें, बेन हदाद अशें म्हणटा, तुजें रुपें आनी तुजें भांगर, तुज्यो बायल्यो आनी तुजीं भुरगीं म्हजे आदीन कोच्ची म्हूण हांवें तुका हुकूम घाल्लो. तरी पूण फाल्यां ह्याच वेळार हांव म्हज्या सेवकांक तुजेशी धाडटलों. ते तुज्या घराचो आनी तुज्या चाकरांच्या घराचो सोदपूस कोत्तले आनी आपणाक बरें दिसता ताका चपको मारून ते काडून व्हरतले. तेन्ना इस्रायलाच्या राजान देशाच्या सगळ्या जाणट्यांक आपोवन हाडून म्हणलें, हो मनीस कोण भाशेन आमचें पाड घालूंक सोदता तें चोत्रायेन पळयात. ताणें म्हज्यो बायलो आनी भुरगीं, रुपें आनी भांगर मागलें आनी हांवें ताका न्हयकार दिलो ना. सगळ्या जाणट्यांनी आनी सगळ्या लोकांन म्हणलें, ताचें आयकूं नाका, न्हय म्हूण ताका मान्यताय दिनाका. म्हणटूच ताणें बेन हदादाच्या संदेशकारांक हो जबाब दिलो, म्हज्या दोनयाक राजाक सांगात, जें तुज्या सेवका लागीं पयलें मागलोलें तें सगळें हांव कोत्तलों, पूण ही वोस्त मात म्हज्यान करूंक जावची ना. आनी संदेशकार हो संदेश घेवन परत गेले. उपरांत बेन हदादान ताका हो संदेश धाडलो, म्हजो पाटलाव कोत्तल्या सगळ्यांक सामारियेंत मुठभर धूल मेळ्ळी जाल्यार देवानी म्हाका अशें आनी त्याहून अदीक करचें. इस्रायलाच्या राजान जबाब दिवन म्हणलें, हाका अशें सांगात, आंगांतरान घालता ताणें तें काडटा ताचे भाशेन बोडाय कोच्ची न्हय. आतां बेन हदाद तोंबून राजा बरोबर सोरोप येवन आसलो. बेन हदादान हो संदेश आयकतच ताणें आपल्या सेवकांक आज्ञा दिली, तुमचे जागे घेयात, आनी तांणी शारा आड आपापले जागे घेतले. इस्रायलाक जैत. उपरांत इस्रायलाच्या राजा अहाबाशी कोण एकलो प्रवादी आयलो आनी ताणें म्हणलें, सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुवें ही व्हडली उरपूंच पळयल्याय न्हू. पळय, ह्याच दिसा हांव तिका तुजे आदीन कोत्तलों आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तुका गोमतोलें. अहाबान विचारलें, कोणा वरवीं? प्रवाद्यान जबाब दिलो, सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, प्रांतांतल्या राजपालांच्या राखणदारा उदेशी. अहाबान विचारलें, झूज कोण सुरू कोत्तलो? प्रवाद्यान जबाब दिलो, तूंच. प्रांतांच्या राजपालांच्या राखणदारांची अहाबान मेजणी केली. ते 232 आसले. हाचे उपरांत ताणें इस्रायलाचे आख्खे पोरजेची मेजणी केली. ते सगळे मेळून 7,000 आसले. दनपार जालो तेन्ना ते झुजाक भायर सरले. इतले म्हणसर बेन हदाद आनी ताचे बरोबर आसलेले 32 राजा तोंबू भितर पियोन लाल जाल्ले. प्रांताच्या राजपालाचे राखणदार सगळ्यांहून फुडें गेले. बेन हदादान धाडलेल्या मनशांनी ताका अशी खबर दिली, सामारियंत थावन मनीस आयल्यात. ताणें म्हणलें, ते शांती करूंक आयल्यात जाल्यार तांकां जिवे दवरात. ते झूज करूंक आयल्यात जाल्यारूय तांकां जिवे दवरात. हे वाटेन प्रांतीक राजपालांचे राखणदार शारांत थावन भायर सरले. तांचे फाटाफाट फौज आयली. जण एकल्यान आपणा आड येतल्या मनशाक मारून उडयलो. सिरियेकार पळून गेले आनी इस्रायलाचो लोक तांचे पाठीक लागलो. सिरियाचो राजा बेन हदाद घोड्याचेर बसून घोडेस्वरां बरोबर पळून गेलो. इस्रायलाचो राजा भायर सरलो. घोड्यांचो आनी रणगाड्यांचो नास केलो आनी व्हडा
प्रमाणान सिरियेकांचो नाश करून तांकां हारयले. 20 त्या उपरांत प्रवादी इस्रायलाच्या राजाशी गेलो आनी ताणें म्हणलें, आतां चल आनी गोठाय घे आनी तुवें कितें करूंक जाय तें चोत्रायेन पळय, कित्याक हें वरोस सुरू जाताना सिरियेचो राजा तुजेर आड उप्रासतलो. सिरियेच्या राजाच्या सेवकांनी ताका म्हणलें, तांचे देव दोंगराचे देव देखून ते आमचेहून अदीक मजबूत, पूण आमी तांचे आड मोळार झूज मारीन जाल्यार दुबाव विरेत आमी जैतिवंत जातले. तुवें अशें करचें, राजांक तांचे स्वाते वेले निकल लावचे आनी तांचे स्वाते राजपालांक घालचे. तुवें तुजे वाटेन इबाड जाल्या तेदी तितल्याच गोड्यांची आनी रणगाड्यांची एक फौज तयार करची. उपरांत आमी तांचे आड मोळार झुजतल्यांव आनी दुबावा विरेत आमी जैतिवंत जातल्यांव. ताणें तांची बूद आयकली आनी त्या प्रमाणें केलें. आफ्रेकांत जैत. वरोस सुरू जाताना बेन हाददान सिरियेकांक एकठांय केलें आनी इस्रायला आड झुजूंक आफ्रेकांत गेलो. इस्रायल लोकांची मेजणी जातोच आनी गरज त्यो वस्तू घेतोच ते तांकां मेळूंक भायर सरले. तांचे आड तांणी पेने करतोच इस्रायलाचो लोक बोकड्यांचे धाकटुले हिंड कशे दिसतालो, पूण सिरियेकार सगळे स्वातेर भरलोले. तेन्ना एक देवाचो मनीस आयलो आनी ताणें इस्रायलाच्या राजाक म्हणलें, सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, सर्वेस्पोर दोंगराचो देव आनी न्हंय मोळांचो अशें सिरियेकार म्हणटात देखून हे सगळे व्हड उरपोंजीक हांव तुजे आदीन करतलो आनी सर्वेस्पोर म्हूण तुका कळोन येतोलें. 7 दीस पर्यंत ते एकामेका आड पेने करून आसले. 7व्या दिसा झूज सुरू जालें आनी एका दिसा भितर 100,000 सिरियेच्या सैनिकांक इस्रायलाच्या लोकांन मारून उडयले. हे आफ्रेकाच्या शारांत पळून गेले. उरलेल्या 27,000 लोकांचेर शाराचीं दुर्गां कोसलून पडलीं. बेन हाददूय पळून गेलो आनी शाराच्या एका भितरल्या कुडांत ताणें आसरो घेतलो. ताच्या सेवकांनी ताका म्हणलें, पळय, इस्रायलाचे राजा दयाळ राजा म्हूण आमी आयकलां. आमची बेंडां गोणान पांगरुया आनी आमच्या गोळ्याक दोरयो घालुया आनी इस्रायलाच्या राजाशी वचुया. घडये तो तुजें जिवीत सांबाळीत. म्हणटच तांणी आपली बेंडां गोंडान पांगुरलीं आनी आपल्या गोळ्याक दोरयो घाल्ल्यो आनी इस्रायलाच्या राजाशी वचून म्हणलें, बेन हादद तुजो सेवक म्हणटा, म्हाका जीव दी. ताणें विचारलें, तूं आजून जिवो आसा? तो म्हजो भाव. तो आजून जिवो आसा, तो म्हजो भाव. आतां हे मनीस ताचे कडचें बरें रावताले आनी ताचीं उतरां जिखूंक धरूंक तांणी सरासट म्हणलें, ओय बेन हादद तुजो भाव आहाबान म्हणलें, वचात आनी ताका आडात. उपरांत बेन हादद ताका मेळूंक आयलो आनी आहाबान ताका आपल्या रणगाड्यान भितर घेतलो. बेन हाददान म्हणलें, म्हज्या बापायन तुज्या बापाय कडलीं शारां वेल्लीं तीं हांव परतून दितां. म्हज्या बापायन समारियेंत वेपार-धोंडो चलयल्लो तसो तुज्यान दमास्कांत चलूं येता. आहाबान म्हणलें, हे ओटीन हांव तुका सोडटां आनी ताचे कडेन कबलात करून आहाबान ताका वचूंक दिलें. एक प्रवादी आहाबाचे वागणुकेचेर निशेध मारता. सर्वेस्पराच्या आज्ञे प्रमाणें प्रवाद्यांतल्या एकल्यान आपल्या सांगात्याक म्हणलें, म्हाका घायल कर, पूण तो मनीस ताका घायल करूंक कबूल ना जालो. तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, तुवें सर्वेस्पराची आज्ञा मोडली देखून तूं हांगा सरलो भायर सत्तांच एक शिव तुका जिवेशी मारतलो. आनी तो थंयसरलो भायर सत्तांच ताका एक शिव मेळ्ळो आनी ताणें ताका जिवेशी मारलो. उपरांत प्रवाद्याक दुसरो एक मनीस मेळ्ळो आनी ताणें ताका म्हणलें, म्हाका घायल कर, आनी त्या मनशान ताका मारलो आनी घायल केलो. मागीर प्रवादी गेलो, आपलो भेस बदलचे खातीर दोळ्यांक पट्टी बांदली आनी वाटेर राजाक रावलो. राजा ते वाटेन वेताना ताणें बोब मारून म्हणलें, जेन्ना तुजो सेवक झुजाक वेतालो तेन्ना कोण एकलो झुजांतलो भायर सरलो आनी म्हजेशी एका मनशाक घेवन येवन म्हणलें, ह्या मनशाचेर दोळो दवर.
कसल्याय कारणाक लागून तो ना जाल्यार ताच्या जिवा सुवातेर तुजो जीव काडटले व तुवें रुपयाचो एक किक्कार फारीक करचो पडटलो. पूण तुजो सेवक ह्या आनी त्या कामान गूल जाल्लो आसतना ताणें पळापळ काडली. इस्रायलाच्या राजान म्हणलें, अशीच तुजी नीत जातली आनी तुवेंच तुजेर फर्मण मारलाय. उपरांत ताणें सटासट आपल्या दोळ्यां वेली पट्टी काडली आनी इस्रायलाच्या राजान तो एक प्रवादी म्हूण ताका वळखलो. ताणें राजाक म्हणलें, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांव सत्यानाश करूंक सोदतालों त्या मनशाक तुवें पळून वचूंक दिलें देखून ताच्या सुवातेर तुजो जीव काडटले, ताचे पोरजे सुवातेर तुजे पोरजेचो जीव काडटले. आनी इस्रायलाचो राजा दुखेस्त आनी रागाबरीत जावन समारियेंत आपल्या घरा गेलो. देवाचें उतर हें.